भाग्यवान कुर्साचे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी खुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर म्हणटा साम चॅप्टर 46 वर्स 11. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. आज देवाचें उतर म्हणटा की दळबराचो सर्वेस पर आमच्या सवय आसा. दळबराचो सर्वेस पर आमच्या सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. त्या खातीर साम चॅप्टर 46 वर्स 2 म्हणटा पळय वापरवेन देखून भूंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडतीस जाल्यार वर्स 3 दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार आनी ताचे उत्सांबळेन दोंगर तरतरतीस जाल्यार आमी भियोंची ना. दळबराचो सरस्पर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन देखून भूंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडतीस जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यार आनी ताचे उत्सांबळेन दोंगर तरतरतीस जाल्यार आमी भियोंची ना. आमी भियोंची ना. कित्याक आज साम 91 वर्स 1 and 2 म्हणटा की परमोन्नत देवाच्या आश्रयान जोखून रावता ताच्या सावळेंत वस्ती करता. आज ह्या खंयच्या वायटाक तो भियोंचो ना. त्या खातीर आयच्या सकाळच्या वेळा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत आमचे कुडीचे सर्व विश्व सोम्याच्या हातान दिवया. आमची गांवचीची चिंतना इराराय बेजाराय कित्याक आमचो देव आमच्या खातीर झुजता. तो आमचो राखणदार तो आमचो आदार. आयचे सकाळच्या वेळार आमची खंत बेजार आहे त्या सुमेच्या हातान समर्पित कर. ताका अर्घ दिवन त्या गायनाद्वारे त्या सुम्याक आज आमी स्तुती करूया. काय ना उणें म्हाका तरणे तण आसल्या कडेन सरव दिता म्हाका सोमी म्हजो गवळी काय ना उणें म्हाका तरणे ताण आसल्या कडेन सरव दिता म्हाका पासवो सरव दिवन भूक म्हजी थांबयता
भूक म्हजी थांबयता नितळ उदक दिवन नितळ उदक दिवन तान म्हजी बागयता तान म्हजी बागयता बळिश्ट हातान बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता शाबीत म्हाका राखता गोपान घेवन ताच्या गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदरा पायता सर्गी बंदराक पायता सडकले म्हणे सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांय ना म्हाका उणें कांय ना उणें म्हाका तरणे तण आसले कडेन तरणे तण आसले कडेन सरव दिता म्हाका सरव दिता म्हाका प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या देवाक जर्ग दिता आसतना हांगाच ते दोन टेस्टिमनी आयकव्या ताका आमी स्तुती करया कित्याक सोमीस म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका कित्याक म्हळ्यार आज तुमीच आयकोन सांगाची टेस्टिमनी देवाक आज ह्या सकाळच्या आमी अर्घ्य दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो घोव कुवेटान काम करनासा. म्हजो घोव कुवेटान काम करनासतना म्हज्या घोवाचें पुलिसांनी येवन लायसन्स व्हेलें आनी एका हप्त्याच्या उपरांत लायसन्स येवन पोलीस स्टेशनांत येवन व्हरीचे म्हणून सांगलें. म्हजो घोव ड्रायव्हिंगाचें आनी टेक्निशियनाचें दोनी वट्टू काम करनासल्यांत ताका मस्त गरज आसलें लायसन्स. एका हप्त्याच्या उपरांत पोलीस स्टेशनांत वचून विचारतना लायसन्स तें येवना म्हणून सांगलें. दुसरे दिसी विचारतना तशेंच म्हणून सांगलें. म्हजो घोव मस्त टेन्शनांत आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या घोवाच्या विशयांत मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजो घोव कंटिन्यू मागोवंक सुरू केलें. ऑक्टोबराच्या 17 तारखेर म्हज्या घोवाचें लायसन्स मेळ्ळें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान धांवन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमाक आनी पाद्रापांक काळजान धांवन देव बरें करूं दी म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. आमी उडपितान उलयता. म्हजो भावो सोपूत आनी आमी मणिपाद म्हूण वेती आसल्यो. त्या दोळे एक चड वारें आयिल्लें. चड वारेंत तो रिक्षाचो ड्रायव्हर प्रायवंत जाल्ल्यान ताका कंट्रोल करुना फुल्ल अशें आड पडोन आसली. ते दळा हांव किर्तन 121 ते रिपीट करनासलें. म्हजो भाव सोपूत आनी हांव अर्द्या रोडार पडली आनी तो पावस भिजले आमचे सक्कळी वस्तूर. ते दळा किर्तन 121 जाल्यार म्हज्या मतींत हांव सांगूनच आसली. आमचे सगळे वस्तूर आनी पुरा भिजोन आसले. जाल्यार हांव अशें चिंतून आसलें की काल करचें म्हणून वस्तूर सकळी भिजलां. देवा तूंच आमकां राख, तूंच आमकां पाव म्हूण सांगलें. ते दळा आमी हॉस्पिटला वेताना आमचे खंयचीय वस्तूर खंयचीय आमचे वस्त्रां सुकोवन गेल्ल्या बरी आसलें. हांव अर्गां दितां. जेसू स्तुती तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, आराधन तुका जेसू, जय तुका जेसू. ह्या सकाळच्या वेळार जण एकली साम चॅप्टर 145 वर्स 10 to 19 पर्यंत सांगाता म्हणून आमी उसारी म्हणया. सर्वेस्परा सगळ्यो तुजे रचना तुका अर्घ्य दिवं. तुजे भक्त तुजी स्तुती करूं. तुज्या राजवडीची महिमा ते वर्णू. तुजी पदवी ते प्रगट करूं. अशें सगळ्या मनशां कळी जातली तुजी वर्ती कृत्या आनी तुजे राजवडीची प्रचलीत महिमा. तुजी राजवडकी ससनाची राजवडकी. तुझी राज पदवी सर संतती पर्यंत. सर्वेस्पर आपल्या उतरांक विश्वासी. आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो मोगान. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. बागोवन गेल्यांक तो नीट उबी करता. समेस्तांचे दोळे भरवशान तुजेर लायिल्ले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार शेव खावंक दिवन पोसताय. तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राणींची आशा बागयताय. आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पर नितीवन. आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो दया. आपणा उलो मारतल्या समेस्तांक
काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणा भियेवनाची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. म्हज्या मोगाचेनो आज आमच्या जाणकल्याची बोब आयकता आनी आमकां निवारतलो. आमचो जेजू ह्या सकाळच्या आमच्या सांगात आसा. परत 2 टेस्टमनी आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव घडयाळ उलयतां. म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. हांव पयलें दनया देवाक अर्घ दितां. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाचे देवाचें. ते 3 वर्सांचे चेडूं भुरगें. ते रातीचें म्हळ्यार न्हिदूंक वचून निदानांतलें. सदां पळयलें एंत ताचें आसलें न्हिदूंक वचून निदानांतलें. तशें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पेटिशन गेलें आनी तांणी आमकां देवाचे उतार धाडले आनी ते आमी सदां रिपीट करूनच आसले आमी. आतां तें ताच्या टायमार तें न्हिदता. हांव इतलें व्हडलें हाजेप केल्या दनया देवाक हांव अर्घ दितां. आनी दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घरांत एका वर्सांत हांव पळयतना म्हज्या घरा प्रॉब्लेम जाताले म्हाका. काले म्हणून तें म्हाका कळनासलें. एका वयर एक म्हाका प्रॉब्लेम जावन आसलें. अशें हांवें जेजू कडेन सांगलें, जेजू म्हाका अशें घरा प्रॉब्लेम सॉल्व जालें हांव साक्ष दितां म्हणून सांगलें हांवें. तशें हांवें आतां 2-3 म्हयने जावन पळयतां म्हाका घरांत कांय एक प्रॉब्लेम जावना. इतलें व्हडलें हाजेप केलें दनया देवाक हांव अर्घान दितां. काळजांत हांव अर्घान दितां. तशेंच आमचे खातीर मागेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणून मागतां. हालेलुया. जय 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाचे एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. हांव पयलें दनया देवाक अर्घान दितां. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका फोन कर म्हणून लागलें. म्हजे सांगाती आसल्यांक सगळ्यांक विजा आयलें. म्हजें मात्र विजा येवना. म्हाका मस्त बेजार जाता. काले करचें म्हूण कळना म्हूण सांगा लागलें. ताका हांवें सांगलें तूं कांय बेजार कर नाका, टेंशन कांय नाका, देवा वयर भरवोसो दवर म्हणून सांगलें हांवें. तशें हांव ताच्या नांवार एक पिटिशन धाडलें डिवायन मर्सी ग्रुपाक. तांणी म्हाका देवाचे उतार धाडले. हांव तें रिपीट करूनच आसलें हांव. दुसऱ्या हप्त्यांनी ताका विजा आयलें आनी तें बरें तरेन भायर पावलें आनी तें कामाक लागलें. हांव दनया देवाक काळजांत म्हणून अर्घान दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागेल्या दीस रात डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणून मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जय जय तुका जेजू. Exodus chapter 15 verse 3. निर्गमनांत 15 वळी 3. एक घडी पळया म्हज्या मोगाचेनो मोठ्या रितीन ल्हानशे देवाचे उतार आज आमच्या जिवितांत एक भासोणी जावन बदलिताले. कित्याक म्हळ्यार एक भोव आपुरबायेची भासोणी जावन आसा. सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. सांगया आमी सगळे सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. परतून म्हणया सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. परतून म्हणया सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. म्हणया सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. सर्वेस्पर ताचें नांव. हर एका दिसा तो आमच्या ते झुजता. हर एका दिसा आमी खंय वायटान पडून वचो म्हणून आमचे तो नदर लावन रावता. आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची इरार, आमची बेजारी सदांच तो पळोवन आसा. वायटाच्या विरुद्ध तो झुजोन आसा. पळया निर्गमनांत 15 वळी 2. Exodus chapter 15 verse 2 पळया इकडे बर. सर्वेस्पर म्हजें बोळ, सर्वेस्पर मुझे बोळ. पळय मोशेच्या कीर्तनांत आपोर बायन मोशे त्या सुद्दां कीर्तन गावन म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचेनो सर्वेस्पर मुझे बोळ. आनी म्हजें गायन, आनी म्हजे गायन तो. तो जालो म्हजी सडवण, तो जाली म्हजी सडवण. तो म्हजो देव, तो म्हजो देव. ताका हांव वाकणटा, ताका हांव वाकणटा. म्हज्या पुर्वजांचो देव म्हज्या तो, पुर्वजांचो देव तो. ताची वडवीक हांव गायता. ताची वडवीक हांव गायता. हर एक दिसा ताची वडवीक आमी गावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तो झुजारी. त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचेनो जफानिया चॅप्टर 3 verse 17 भो आपूर बायन देवाचे उतार म्हणटा पळय घडी. सर्वेस्पर तुजो देव, सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा, तुज्या मोदें आसा. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच मोदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो, जैत दितलो झुजारी. पळया परतून पळया सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदें आसा. खंय सोदचें नाका. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकन आसा. देवाची सकत तुजे भितर वस्तिकन आसा. त्या खातीर जोसेफाच्या पैणार देवाचे उतार म्हणटा की सगळ्या जोसेफाच्या पैणार देव जोसेफा सांगात आसलो. मोशेच्या जिवितान पळय म्हज्या मोगाचेनो तांबडो दरी उतरोवन इशीन येता पळय सगळ्या फाराव्याच्या मुखार तावन इस्रायल पोरचेक थंयतर बादशाह विकन हाडटा आसतना देव इस्रायल पोरचे सांगात आसलो.
आज देवाचे जफान्या 3:17 म्हणटा की परतून पळा सर्वेस्प तुजो देव तुझ्या मध्ये आसा. त्या देवाचे सगळ्यात अनुभव करूंक जाय, ताची पदवी अनुभव करूंक जाय, ताची कृपा अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाचेनो आमचो देव जैत दितलो झुजारी तो आमच्या मोदे आसा, आमच्या मोदे, आमच्या सांगाता, आमच्या थंय तो आसा. सिर्फ आमी त्या देवाची सखत अनुभव करूंक जाय. सिर्फ आमी त्या देवाची पदवी अनुभव करूंक जाय, त्या देवाची कृपा अनुभव करूंक जाय. देव म्हज्या सांगाता आसा, म्हजे थंय काम करता जाल्यार हांवें कित्याक अनिश्काळपणाच्या वाट्यान चलोवंक जाय, कित्याक मोसराच्या वाट्यान चलोवंक जाय, कित्याक हेरांच्या फाटल्यान नांवपाड करच्या विशयान हांवें पडोवंक जाय. मुखल्यान बरें करून उलयता म्हज्या मोगाचें न्हू, फाटल्यान हेरांची नांवां पाड करता, हेरांची निंदा करता, हेरांची खबरो उलयता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू कितल्या फावटी आमी देवाचें मंदिर म्हण आमी चिंती राव. देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करनासतना जाला तर देवान म्हज्या जिवितान हर एक दिसा बेसांव आशिर्वाद दिवयता. म्हज्या मोगाचें न्हू देवसाराची कामां जावं आसा, खबरो उलय, ताचें नांव पाड कर, फाटल्यान निंदा कर, फाटल्यान ताका सकयल घाल, फाटल्यान तेजे विशय बरें उलय नाका. ही पुरो देवसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या आत्मिकांतान ताणें सकयल घालचें जावन आसा, आमच्या आत्मिकांतान ताणें सकयल घालचें जावन आसा. आमकां मुखार वचना शें देवातान विंगड करची ती देवसाराची कामां जावन आसात. म्हज्या मोगाची जायते वेळ सलवणी ही सलवणी येवंक म्हज्या मोगाचें कारण जायते फावटी आमचे पाताक म्हज्या मोगाचें न्हू. फाटल्या एका दिसांनी एका भयणीन म्हाका बहापूर भयण एक घडीत सांगलें, ब्रदर सुमार 3 वर्सां तो हांव काम ना, घरांत आसा आनी स्टक जालें म्हजें मायंड, कितें करचें म्हूण कळीत ना, हर एका वेळा बेजार आसा, खंतीन आसा, दुकान आसा. ब्रदर तुजें लिंक म्हाका मेळ्ळें आनी हांवें पवित्र सक्रमेच्या आराधनांत भाग घेतलें. आनी केदाळांनी म्हजे भितर थोडी संवय आसली, हेरांचे बरें म्हाका पळोवंक जायनातलें, मात्र न्ही केदाळरी मुखला बरो एक उलयता, हांव बाय जायते काम करता, फाटल्यान कितें ना कितें हांव खोडी काडटालें. ज्या दिसा तुमचे मागणें मेळ्ळें त्या दिसा दनपारच्या 3 वरांच्या आराधनांत जायती पॉयंट्स तुमी म्हण नासतना हांवें म्हज्या काळजा मनाची तपासणी केली, म्हजी भितर पश्चाताप केली. मात्र न्ही दुसऱ्या दिसा अपूर्वान कुमसार जाली. हांव कुमसार जावन घरा येता आसतना ब्रदर हांवें सुमार 1 वर्स 6 म्हयन्या पयलीं खंय इंटरव्यू दिला, थंय तर म्हाका कॉल येयलो, हांव कामाक जॉयन जाली. ब्रदर देवान म्हाका काम बरें फोव केलें. म्हाका कळ्ळें म्हज्या जिवितांत कितें अडकळ्यो आसा. आमचेच पाताक आमकां देवातान पयस व्हरता, आमचेच पाताक म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या आनी आमच्या मदलो संबंध विंगड करिता जाल्यार देव काकोतार, देव मोगाळ, देव आमचो रचणार, आमचो पोसणार, रात दीस आमचो मोग करता. तो आमच्या लागींच आसा म्हज्या मोगाचेर, आमच्या तान पयस ना तो. त्या खातीर तसल्या सोडवंदार आमी वळखूंक घेवंक जाय, तसले जीव देताना सांगत आमी रावूंक जाय. परतून पळय जफान्या 3:17 सरेस्प तुजो देव तुज्या मदें आसा, तो जैत दितलो झुजारी तो जावन आसा, जैत दितलो. खंयच्याय पातक्याचे संवय द्वारी ही भयण कितले म्हयने कश्टाली जाल्यार देवान तिका सोडून घालूं ना. 1 वर्सा 6 म्हयन्या पयलीं खंय तरी इंटरव्यू दिला, थंयच परतून देवान कामाक आपयलें. कित्याक तें काम तिका खुशी मोन आसलें कामां थंय आनी तें काम तिका लायक आसलें. पळय म्हज्या मोगाचेर तिका कितें खुशी आसा, तिच्या मोती कितें समाधान आसा, तेच काम देवान तिका फोव केलें. पळय कित्याक तो जैत दितलो झुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्साहाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. बापूर बायल म्हणटा तो संतोसतलो, तो उल्हासतलो, तुज्या विशीं तो आनंद भरीत जाला. सिर्फ आमी आज देवा दुखची खंयची सकत आसा, खंयची कामां आसा ती काण भायर उडया म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या सुम्या सांगात एक रावया, कित्याक तो आमचो आयच्या सोमारचो दिसा आमी म्हणूंक जाय, सुम्या तूं म्हजो इश्ट, सुम्या तूं म्हजो बरो गोवळी. सुम्या जायते फावटी हांव इरारान सांपडला, संवसाराच्या गजाल्याक थोडा नाका जाल्यार कामाक हांवें हात घाला. जेजू आज तुज्या सांगाता म्हाका रावूंक जाय. सुम्या तूंच म्हजो आसरो खंडीत जावन. पळय म्हज्या मोगाचेर न्हू आयचो दीस तुमच्या जण एकलोसो नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो जातलो. निर्गमनांत 14 पळा सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो आनी तुमी शांत रावा. कश्ट आयिल्ल्या वेळा, दूख आयिल्ल्या वेळा, इरार आयिल्ल्या वेळा, कोणें नांव पाड केल्ल्या वेळा, कोणें तुज्या फाटल्यान उलोवन
तुका नाका जरी खबरो म्हणलो शांत राव, कांयच म्हण नाका. देव झुजता तांच्या खातीर. देव झुजता तुज्या विशयान. तूं शांत राव. तुका इल्लें बेजार जाता जाल्यार कांयच म्हण नाका, शांत राव. देव तुज्या विशयान झुजतालो. तो तुज्या सांगात आसा. तो तुका राखून व्हरता. तो तुका सांबाळून व्हरता. जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 23 to 31 पळय एक घडी भर. तेसर ती जाकोब उठलो आणि आपल्या दोघा बायलांक आणि दोघा साकरणीक आणि आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेऊन जब्बोक न्हंय उतरलो. तांकां ताणें पलतडी धाडली आणि तशेंच आपले सगळे धर्मदिनवे परतळी पावयले आणि आपूण एकलोच पाटी रावलो. तेन्ना कोण एकलो मनीस आयलो आणि उजवाडता पर्यंत ताचे कडेन ताणें लढाई केली. जाकोबाचेर जैत करूंक आपणाच्या जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगटा एक मार दिलो आणि ताच्या पेंगटाची किडी सुकली. त्या मनशान म्हळें, आतां म्हाका वसूंक सोड. दिसू देवन आयलो, पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशीर्वाद केल्ल्या शिवाय हांव तुका वसूंक सोडचो ना. हांव तुका वसूंक सोडचो ना. तुझे नाव कितें विचारले त्या मनशान. जाकोब म्हूण ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगर इस्रायल. कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय. मनशा लागीं तूं झुजलाय. तूं देवा लागीं झुजलो म्हणजे मोगाचें न्हू. आख्रेचो आशिर्वादा ताणें मागून घेतले. देवा सांगता एक जावन रावया, वायट तो सुटका जावन घेवया. सोमेची दैवीक सगत आमी जाणेकले अनुभव करया. एक भर आमचे दोळे दंपे, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तरान आशिर्वादीत कर जेजू. आमकां आमचें वायटपण, उणेपण, अस्कत काय, इराराय, बेजाराय, सगळे अडकळे आमचे तान पयस कर. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या बंदकणीतून आमकां सुटका लाभय. सोम्या जेजू आमकां नितळ कर जेजू. आज नितळ जावंक हांव आशेवन आसा. आज मागीर हांव विशेश रितीन आमचे सगळे गरजो हे सकाळच्या वेळा सोमेच्या तान समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत वेंटिलेटर मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा तांचे दाय दाखय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू. कोणा डिस्क प्रॉब्लेम आसा जेजू तांकां हात लाय जेजू. आज कोणी पैनार वेचर आसा जेजू, कोणी नव्या कामाक जॉईन जाल्यार इंटरव्यू दिवंक वचूंक आसा जेजू तांकां राखून व्हर जेजू. आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर. तुज्या देण्यान आनी तुज्या फळान तांकां भर. सोमे कितल्या लोकांचे मायंड स्ट्रक जाला, मुखार वचूंक जायना, कावचेर आसा, कश्ट आसा, टेन्शन आसा, जणकल्या बावणीची नदर लाय. तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें चार टेस्टिमनीज आयकुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. आमी डिवायन मार्शी करपाक पेटिशन घाल्लें. म्हज्या दुयेक काम मेळच्या बसत घरा धांवन करचें. तशें ताका एक काम आतां पावो जाला. उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मार्शी ग्रुपाच्या सर्वां खातीर हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. I like to give a testimony for myself. I am from Mumbai. I like to testify that in 2018 I had taken a bike loan which I cleared in 2020. When I cleared the loan, the finance company gave me the NOC, but I lost the NOC in the lockdown period and the finance company could charge me penalty for losing that document. I prayed to the Lord, if the company would waive off my penalty, I would give testimony among the assembly of people. And I thank God that the Lord heard my prayer and He waived off the penalty, and the company gave me a duplicate document free of cost. I thank the Lord for such a marvelous things He did in my life. I praise Him for the miracle that He did for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory to you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतान उलयतां. म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक हांव आश येता. ही दोनूय टेस्टमनींत हांव साक सांगता म्हूण सांगलें. पयलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या फ्रेंडाची भावाची फूड एलर्जी जावन ते हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लें. डॉक्टरान पुरो चॅकअप केलें, टेस्ट केल्यार कांय फायंड आउट केल्यार कांय मेळनातलें. आमी इतल्यान देवा कडेन सांगलें. तें बरें तरेन हुशार जावन घरा आयल्यार हांव साक्स दिता म्हूण सांगलें. ते 2 दिसांनी ते हुशार जावन घरा आयलें आनी आतां तें बरें आसा. इतलें व्हडलें आजप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हजें. म्हज्या कुडीक भलायकी त्रास जानातलें.
आनी म्हाका कितें एक दीस कितें काले जाता म्हणून म्हाका आतां कळनातलें आनी म्हाका समकट्ट म्हाका एक कडेन टेंशन जातालें म्हाका पिरियड जायनातलें म्हाका हांवें जेजू कडेन सांगलें म्हजें भलायकी बरी जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून सांगलें म्हाका तांतूनी म्हाका देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी हांव तांतूनी आतां बरी जालें आनी हांव बरी भलायकेन ती आसा इतलें व्हडलें अजब केलें धन्य देवाक हांव अर्गां दिता हांव काळजांत हांव अर्गां दिता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord, Alleluia. This is Sinon. My dad's company was going through a financial crisis and the employees had not got salary from 4 months. My dad was worried and asked us to pray for him. Next morning, me and my brother knelt before the altar and prayed. I also promised to give testimony. The very next day, we got the good news that one of the property sale was finalized and also they received advance. Due to this sale, the financial situation improved and the employees started getting salaries on time. Thank you, Jesus, for such a big miracle on our family. I also thank Jesus for healing my allergic cough and sneezing, my brother's nose bleeding and my sister's fever and ear infection. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash, for bringing our family closer to Jesus. Wishing you all the best for your mission.